शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचे काळीज चांबळ वो बेजोड जावं न्हय. हांव वेता आनी हांव तुमचेशी येता अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकना. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापा सरी वेता म्हूण तुमी संतोश भरीत जातले आसल्यात. कित्याक बाप म्हजेवन व्हड. हें घडोवन आयले उपरांत तुमी विस्वास दवरच्याक आतां हें घडच्या आदीं हांवें तुमकां सांगलां. आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो. म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना. पूण हांव बापाचो मोग करतां आनी बापान फरमायलां तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळोवन येवंक जाय. बाबा भयणानो, ह्या संवसारांतली शांती थोड्याच दिसांची, जावं ती दुडवांची, जावं ती मनशाची, जावं ती संवसाराची ड्रग्स वा कितें, थोडोच वेळ शांती दिता. पूण बाब भयणानो, जेजू दिता ती शांती सदांच तोखपाची, सदांकाळ उरपाची. आनी ते पासत जेजू दिता ती शांती आमी घेवया. पवित्र आत्म्याक उलो मारुया. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तर आमचे भितर आसा. खरी शांती आमकां मेळटली. म्हणटच पवित्र आत्म्याक उलो मारुया. जेजू आमकां खरी शांती दिता ती घेवया. फकत जेजूच आमकां खरी शांती दिवंक शकता आनी कोणूच ना.